भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जिवंत देव जावन आसाय. देखूनच पेद्रोन पवित्र आत्म्यान बरोवन सांगलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं जावन आसाय रचणार, पोसणार, सांबाळणार, सोडवणदार, बुजवणदार, काकुळदार, नितीदार आनी सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. हो दीस तुवें आमकां पळोवंक फावो केलाय, देखून आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आतां आमी नियाळ करूंक बेत आसतना आमची काळजां, आमची मोनां तूं नितळ कर. नितळ काळजाण, नितळ मोनान, निर्मळ काळजाण, निर्मळ मोनान तुजें उतर नियाळ करूंक, तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर परगट करूंक, तुज्या उतरांत असले सत जाणां जावन आमच्या काळजांत बाळगून दवरून जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आनी तुजी कृपा आनी तुजी दया आमो समेस्तांक तूं लाभय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचे आत्मीक दोळे तूं उगड. ह्या संवसारांत आमी जियेतना, ह्या संवसाराची आमी जायनासतना आमी तुजी जावन जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आनी तुज्या उतरांत असले सत आमकां तूं उगडापे कर. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं बसवण्याचो देव जावन आसाय. तुवें बसयलाय, हांव आसां सदां खाळ, संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या संगात आसा म्हूण तुवें सांगलाय. देखून ह्या सताक आमी खाळ जावन जियोंक तूं खरेंच आमच्या संगात आसाय म्हणली पतयेनी वाडोवन जियोंक तूं आमकां कृपा दी. त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमो समेस्तांक तूं लाभय. आमो समेस्तांक तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान, फाटल्यान, उजव्याक आनी दाव्याक आमच्या भोंवतणी हाजीर करन तूंच आमकां सर रितीच्या वायटांतलें, विघ्नांतलें तूं निवार. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू दोंगरार सोडलो, आपणाक जाय तांकां ताणें ताचे सरशी आपयले, ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विंचलें. त्याच जेजून हांगासर आसलेल्या आमकां हर एकल्याक विंचून काडन हांगासर आपोवन हाडलां. त्याच जेजूक आयकूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, एक फावटी एका ल्हान भुरग्यान बापाय लागीं म्हणजे ताच्या पप्पा लागीं, ताच्या डॅडी लागीं विचारलें, म्हजें मोल कितलें म्हणून तुका संगीत गी. म्हजें मोल कितलें म्हणून तुका संगीत गी म्हणून ल्हान भुरग्यान आपल्या बापाय लागीं विचारलें. ताका ताच्या डॅडीन, ताच्या पप्पान ताका सांगलें, तूं एक काम कर, हांव तुका एक काम दिता, तुवें तें करी जाय. त्या जाल्यार हांव तुका सांगता मोल तुजें कितलें म्हणून. देखून त्या भुरग्याक बापायन दुसऱ्या दिसा सकाळीं एक ल्हानसो पातोर दिलो. बापायन कितें दिलो? ल्हानसो एक पातोर भुरग्याच्या हातान दिलो आनी त्या भुरग्या लागीं सांगलें, तुवें हो पातोर घेवन वचा जाय, मार्केटीक वचा जाय आनी मार्केटीक वचोन थंयसर तो पातोर तुवें म्हणजे विकी जाय. आनी तुवें विकता आसतना अशें सांगा जाय, म्हळ्यार तुवें कांय सांगूंक नजो, तुवें तुज्या जिबेंत उलोवंक नजो. केवळ कोणी विचारती जाल्यार म्हाका पातोर तो जाय, म्हाका तो पातोर दिताय गी म्हणून कोणी विचारीत जाल्यार तुवें केवळ 2 बोटां दाखय जाय. अशें म्हणून 2 बोटां दाखय जाय म्हणून बापायन भुरग्याक सांगलें. आनी भुरग्याक बगलें, वो हाचें मोल कळीत जाता, 2 बोटां दाखयल्यार मोल कळीत जाता म्हूण चिंतलें. आनी तो भुरगो गेलो सकाळीं आनी मार्केटींत वचून बसलो आनी थंयसर बसोन जायतो लोक हेणे ताणें वेता. थोडो वेळ जालो, त्या जाल्यार एक माय, उत्तर प्रदेशची एक माय त्या भुरग्या लागीं आयली आनी त्या भुरग्या लागीं विचारलें, पुता हो पातोर म्हाका तूं दिताय गी म्हणून विचारतना त्या भुरग्यान सांगलें, भुरग्यान सांगूंक ना, भुरग्यान दिता म्हणून सांगलें. हाचें मोल कितलें म्हणून विचारतना ह्या भुरग्यान 2 बोटां दाखयलीं. भुरग्यान 2 बोटां दाखयलीं. ताका लागून माय सांगूंक लागली,
200 रुपये गी म्हणून सांगा लागली. आणि भुरग्यान सांगलें, भुरग्यान कांय सांगो ना. म्हणजे भुरगो तो दिन आसतना पातोरू घरा पाटी आयलो. ताच्या डॅडी लागीं, ताच्या पप्पा लागीं तो भुरगो पाटी आयलो. आणि पाटी येवन ताणें सांगलें, हांव मार्केटीक गेल्लो, थंयसर एक माय म्हजेसरशी आयली आनी तिणें हो पातोरू, म्हणजे हांवें 2 बोटां दाखयल्ल्या वेळार 200 रुपये म्हणून सांगलें. म्हणून त्या भुरग्यान बापाय लागीं सांगलें. त्या बापाय म्हणूं लागलो, वैगी तशें जाल्यार तूं आनी एक काम कर, फाल्यां तूं वस्तू प्रदर्शना जावच्या त्या जाग्यार थंयसर वचून राव, थंयसर वचून बसू आनी थंयसर विक्रीत कर म्हणून सांगलें. दिनाका आनी मोल कितले म्हणून कळीत कर म्हणून सांगतना तो थंयसर गेलो आनी थंयसर वचून बसलो. आनी थंयसर बसून जायतो लोक हेणे तेणे वेता. आनी ताजो एकलो ग्रेस्त मनीस, सूटबूट घाल्लो मनीस, टाय घाल्लो मनीस ताच्या मुखार आयलो. आनी ताणें सांगलें, हो पातोर बारी सोबीत आसा, म्हाका दिताय गी म्हणून त्या मनशान विचारलें. त्या जाला हो भुरगो सांगा लागलो, खंडीत दिता अंकल म्हणून सांगलें. आनी हाचें मोल कितलें म्हणून त्या ग्रेस्त मनशान ह्या भुरग्याक विचारलेल्या वेळार ह्या भुरग्यान 2 बोटां दाखयलीं. 2 बोटां दाखयतना तो म्हणूं लागलो, 20,000 गी, 20,000 रुपये गी, 20,000 गी म्हणून सांगा लागलो. म्हणजे त्या जाला तो भुरगो दिन आसतना घरा पाटी आयलो. ताच्या डॅडी लागीं, ताच्या पप्पा लागीं तो पाटी आयलो. आनी ताणें सांगलें, हांव वस्तू प्रदर्शन जावच्या जाग्यार गेल्लो आनी थंयसर एकलो ग्रेस्त मनीस म्हजे लागीं आयलो आनी ताणें सांगलें 20,000 म्हणून. मोल चड जालें न्ही. ताजो बापायन सांगलें, आनी एका दिसा पळ्यांच्या दिसा तूं कितें म्हणटात, वज्र इकतेल्या ज्युवेलरी शॉपाच्या मुखार थंयसर वचून बसू हो पातोर घेवन. आनी तो भुरगो गेलो. तिसऱ्या दिसा गेलो आनी थंयसर वचून बसलो. आनी थंयसर बसून थोडेच वेळान त्या ज्युवेलरीचो माळाक ताचे लागीं आयलो आनी सांगा लागलो, हो पातोरू तूं म्हाका दिताय गी, बारी सोबीत आसा म्हणटाना खंडीत दिता म्हण ताणें सांगलें. आनी तें जाला त्या मनशान विचारलें, ह्या पात्राचें मोल कितलें म्हणटा आसतना हाणें 2 बोटां दाखयलीं. त्या जाला तो म्हणूं लागलो, 2 लाख गी, 2 लाखांक तूं दिताय गी म्हणटा आसतना आका शॉक जालें भुरग्याक. आनी भुरगो म्हणूं लागलो, आतां हांव दिना, पूण म्हज्या बापायन सांगलां हांगासर येवंक, हाचें मोल पळोवंक. ताणें म्हणलें 2 लाखाच्या चड हांव दितां हाका म्हणटा आसतना तो भुरगो परत्यान थंयसर ताच्या डॅडी लागीं पाटी आयलो, ताच्या पप्पा लागीं पाटी आयलो. आनी ताणें सांगलें, आज हांव गेल्लो ज्युवेलरी शॉपा मुखार गेल्लो आनी थंयसर आसल्या माळाकान म्हाका सांगलें ह्या पात्राक 2 लाख दिता म्हणून. त्या जाला बापाय म्हणा लागलो, तूं सुरू गेल्लोय मार्केटीक. थंयसर ताणें सांगलें, थंयसर उतारपुऱ्याच्या मायन सांगलें कितलें म्हणून, 200 रुपये म्हणून. ताचे मागीर तूं गेल्लोय थंयसर वस्तू प्रदर्शन जावच्या जाग्याक आनी थंयसर 20,000 म्हणून सांगलें. ताच्या मागीर तूं गेल्लोय ज्युवेलरी शॉपाच्या मुखार आनी थंयसर 2 लाख म्हणून सांगलें. म्हणटा आसतना बापाय त्या भुरग्याक सांगा लागलो, आमचें मोल यस प्रमाणे, आमचें मोल यस प्रमाणे आमी खंयसर कोणा सांगाता जी येता हांव पळया ताचेर हुंदून आसा आमचें मोल. कोणा सांगात आमी रावता हांव पळया ताचेर हुंदून आसा तुजें आनी म्हजें मोल म्हणून त्या बापायन आपल्या पुताक, आपल्या भुरग्याक सांगलें. देखूनच आमी ह्या संवसारांत आसतना आमकां मोल आसा गी, आसा गे मोल. संवसारांत आमकां मोल ना, म्हाका संवसारांत मोल ना, पूण जेजू थंय वर्तें मोल आसा. कोणा थंय आमकां मोल आसा, जेजू थंय वर्तें मोल आसा आमकां. संवसारांत आमकां मोल ना. संवसारांत गेल्यार आमकां म्हणजे चिल्लर पयशे आमी जाता, पूण जेजू थंय वर्तें मोल आमकां आसा. देखूनच आमी विसरून काडलेली परजा, देखूनच आमी देवाची भुरगीं म्हळ्यार आमकां एक वर्तें मोल आसा. आमी मार्केटीक गेल्यार उणें मोल म्हणजे ते वज्र या तो पातोर घेवन येता आसतना त्या भुरग्याक म्हणजे 200 रुपये. ताच्या मागीर तो गेलो थंयसर
वस्तू प्रदर्शन जावचे जाग्याक आनी थंयसर केवळ 20,000 ताच्या मागीर गेलो तो थंयसर म्हणजे ज्वेलरी शॉपा मुखार थंयसर 2 लाख पळया. देखूनच आमी कोणा सांगाता जी येता ताचेर होंदून आसा आमचे मोळ. क्रिस्त सांगात आमी आसतना वर्ते मोळ आमकां आसा. देखूनच पळया त्या खातीर आमकां विंसलां जेजून. चिल्लर पयशे न्हय आमी. चिल्लर पयशे आवाज जातात पूण नोट आवाज जायनात. आमी नोट जाय आमी चिल्लर जावं नजो. आमी कोट्या सांगात अधर्म सांगाता जियोंक नजो. आमी भावार्थान जियेतली जेजू सांगाता जियेतली जाय. देखूनच आज देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे ह्या क्रिस्ता थंय आमकां देवान बसवण्यो केल्यात मात्र न्हय, आमकां ताणें जिवीत बसयलां. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता इस्रायल परजेक. इस्रायल परजा म्हळ्यार कोणाची परजा? देवाची परजा. देवान म्हजी परजा, म्हजो मान, म्हजी वडवीक म्हणून म्हणलेली परजा ती. आनी ती परजा कितें जाता की म्हळ्यार देवाक सोडून वेता. म्हणजे देवाक अविधेय जाता, देवाक काळ जायना. त्या जाल्यार देव त्या परजेक सांगता. हाच्या पयले तुमी हांगासर आयकलां 10 उपादेसांची शिकवण आयकत आसतना न्ही फादर जेरिमकांत्र देवान 10 उपादेस कोणाक दिल्ले? मैसेक दिल्ले गी? आमकां दिल्ले गी? इस्रायल परजेक दिल्ले गी? म्हणजे देवान 10 उपादेस दिल्ले. मैसे मरिपात इस्रायल परजेक मात्र न्ही सगळ्या मनशा कुळाक दिल्ले म्हणून. देखूनच पळया देवाचे उतार आज आमकां सांगता. देखून कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वळू 3 तावण 6 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 to 6. तांणी सकटांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें. तांणी सकटांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आनी समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेलीं. समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेलीं. आपणा सांगाता पयनार वयतल्या कडपांतले उदक ती पियेलीं. ते कडप म्हळ्यार क्रिस्त. आपणा सांगाता पयन करतल्या खडपांतले उदक ती पियेलीं. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त. देखून क्रिस्ता तावन तांकां मजत मेल्ली आपल्या परजेक. देखूनच हांगासर सांगता क्रिस्त जावन आसा खडप. देखून ह्या क्रिस्ता तावन वळता जिविताची जर. ह्या क्रिस्ता तावन वळता हर एक जैत. देखून मुखार तरी पूण तांचे मदली 60 जाणां देवाक मानवलीनात. देखून तांची मोडी आरण्यांत शिंपडली. देखून 60 जाणां देवाक मानवलीनात. देखून तांची मोडी कितें जाली? अरण्यांत शिंपडली. मोडी शिंपडली. ती अनाथ जाली म्हळ्यार ती एका रितीन देदेस्पर जाली. देखूनच पळया त्या क्रिस्ता तावन ती उदक पियेली. खडपांतले उदक ती पियेली. आपल्या परजेक देवान कशें सांबाळलें नेंगी. ताच्या भुरग्यांक देव कशें सांबाळटा? भोव बऱ्या उत्तम रितीन सांबाळटा. खडपांतले उदक ती पियेली. खंयचेय खोदोळ उदक न्हय, नितळ उदक, बऱ्यांतले बरें उदक ती पियेली. देखूनच पळया तांणी देवाक एका रितीन दुखयलें. देखून तांची मोडी अरण्यांत शिंपडली. देवान विंसलेली परजा देवाची भुरगीं अरण्यांत शिंपडोवन पडलीं. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता कायन आनी आबेल न्ही सुरविल्ले कितें म्हणटात आवय बापयचे पूत, आदामचे आनी एवेचे पूत. कायन आनी आबेल बाबाव म्हणजे भाऊ. पूण कितें जाता की म्हळ्यार एकलो बरो आसा म्हणजे देवाक मानवचें करता. ताचें काळीज बरें आसा. पूण कायनाचें काळीज कशें आसा की म्हळ्यार ताचें काळीज तितलें सारकें ना. देखून दोगी जण देवाक काणीक भेटयतात न्ही. आमी जायते पटी देवाक काणीक भेटयता. देखून कायन आनी आबेल. कायन कितें जावन आशिल्लो? शेतकार. आबेल गवळी जावन आशिल्लो. देखून आबेल बोकरो बलिदान जावन देवाक भेटयता आनी कायन फळ वस्तू भेटयता. देखून
कितें जाता गे म्हळ्यार आबेल देवाक मानवता पूण कायन देवाक मानवना. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आणि वोळ 5. जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 5. पूण कायन आनी ताची बेटोवणी ताका मानवली ना, देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. कायन आनी ताची बटवणी सरस्पराक मानवंक ना, देखून ताका राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. आमची तोंडां बावल्यान गी, आमची तोंडां संतोशान आसा जंय. आमचें जिवीत देवाक मानवा लागीना, मानवता गिना. ताच्या मुखार आमी बरें म्हणून येतना, नितळ म्हणून येतना, भक्तीपणान येतना आमी मानवता. पूण हांगासर पळया, कायनाचें तोंड बावलें, देखूनच ताका कठीण राग आयलो. राग कोणाचेर आयलो? ताच्या भावाचेर, आबेलाचेर. आबेलाचेर राग आयलो. देवाचेर राग आयलो वय, पूण देव दिसता गी? देव दिसना, पूण मनीस दिसता न्ही. देखून मनशाचेर म्हणजे ताच्या भावाचेर ताका राग आयलो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, ताचें काळीज सारकें नातलें, ताचें अंतस्करण सारकें नातलें, देखून ताची काणीक देवाक मानवंक ना. देखून पळया, कायनानी बऱ्यांतली बरी काणीक भेटयली. ताणें कांय वेस्ट देवाक दिवना. ताका कळीत आसलें म्हळ्यार देव बरो आनी देवाक बरें दिजे म्हणून ताणें काणीक मात्र बरी दिल्ली, पूण ताचें काळीज बरें नातलें. कायनाचें काळीज सारकें नातलें देवा मुखार. बायलान पळयतना नेंगी संवसाराक बरो दिसतालो, पूण देवाक तो सारको दिसनातलो. मोनियो बूक अवस्वर 20 आणि 1 वोळ 20 आणि 7. प्रोब्स चॅप्टर 21 वर्स 27. नश्ट्या मनशाचें बलिदान कांटाळ्याचें, वायट इराद्यान ते भेटयल्यार ते आनिकी चड कांटाळ्याचें. नश्ट्या मनशाचें बलिदान देवाक कांटाळ्याचें, वायट इराद्यान ते भेटयल्यार आनिकी चड कांटाळ्याचें. पळया, देखून हांगासर ताणें वायट इराद्यान भेटयलें म्हळ्यार ताचें काळीज सारकें नातलें, देखून ताचें काणीक देवाक कांटाळ्याचें जालें. कांटाळो आयलो देवाक. देखूनच आबेलान नितळ मनान भेटयलें, तें काणीक देवाक मानवालें. देखूनच आज देव भायले आमचे पळयना, बगर आमचें काळीज देवाक जाय. भायल्यान आमी कशें आसा, कशें दिसता म्हणलें मुख्य न्ही. भायल्यान आमी जावं पुरो, कशी आसूंक पुरो, पूण आमचें काळीज देवाक चड गरजेचें. आमच्या काळजांत कितें आसा म्हणलें देव पळयता. देखूनच पळया, हांगासर तांणी काणीक भेटयली, पूण आबेलाची काणीक मानवाली, कायनाची मानवंक ना, कित्याक ताचें काळीज सारकें नातलें. देखून वायट इराद्यान भेटयल्यार ते आनीकी चड कांटाळ्याचें. देखून आमी देवाक मानवा जाय जाल्यार आमचो इरादो बरो आसा जाय, आमचो उद्देश बरो आसा जाय, तातूंत आमी खंडी देवाक मानवता. देखून बऱ्या उद्देशान आमी कितेंय केल्यार देवाक आमी मानवता. पूण हांगासर कायनाचो उद्देश सारको ना, देखून तो मानवंक ना. देखूनच देवाचे उतार ताचे विशीं सांगता, म्हणजे तो सैतानाच्या पक्ष असो म्हणटा. कित्या खातीर? ताचें काळीज वांगटें गेलां, ताचें काळीज देवातान पयस गेलां. देखूनच तो सैतानाच्या पक्षेक मेल्लो. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 आणि वोळ 7. 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 7. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाई पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. मनीस कितें पळयता? बैले रूप पळयता. बैलान कसो आसा? सोबीत आसा न्ही, बरो न्हेसोन आसा, बरो आसा बैलान, ओ बारी बरो भक्तिवंत मनीस म्हणून बैलान पळोवन फैसाल दिता. पूण देव कितें पळयता? काळीज पळयता. देखून सांगासर न्ही, कोणी देवाच्या तर आयकतना कोणी न्हिदोन आसल्यार तांचे काळीज सारकी आसा जाल्यार ती देवाक मानवतात की ना? देवाक ती मानवत जावं हांगासर न्हिदतात न्ही. तांचे काळीज सारकें आसल्यार, न्हिदोण जाल्यार देवाचें तर आयकोन ध्यान करनासल्यार देवाक मानवतात की ना? खंडीत मानवतात. पूण काळीज हांगासर ना जाल्यार देवाक ती मानवनांत.
देखूनच पळया देवाक जाय जे खाळीज बैलान आमी कशें दिसता म्हणच्या की चड आमचे खाळीज देव पळयता. देखूनच पळया थंयसर देवान बैलेरू पळोवंक ना. सामुएलान बैलेरू पळयलें. ओ कुडींत बरें आसात, 6 पॅक आसा, बॉडी बरी आसा, स्ट्रॉंग आसात, एकाच गडयान 1000 जाणां मारूंक शकतात म्हणून ताणें बैलान पळोवन चिंतलें. पूण देवान बैलान पळोवंक ना, देवान खाळीज पळयलें. देखूनच देवान सांगलें मनीस पळयता तशें देव पळयना, देव खाळीज पळयता. देखूनच आमचें खाळीज तें चड गरजेचें. देखून आमच्या खाळजान तावन येता सकडी. आज वायट या बरें खंय तावन येता, आकाशांतान पडना, गुड्या तावन येना, मनजाती तावन येना, आमच्या खाळजान तावन येता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, देखून आमची सकत उणी आसूंक पुरो, ही आमची समजणी उणी आसूंक पुरो, ही आमकां जाणवाय उणी आसूंक पुरो, ही आमकां देवाची वळख उणी आसूंक पुरो. पूण आमी ताचे उतर खालतेपणान घेता आसतना, ते स्विकार करता आसतना आमचेर आशिर्वाद पडटा. खालचे दीस आमी आयकलां देवाचे उतार म्हळ्यार आशिर्वाद म्हणून. आशिर्वाद आमचेर पडटा म्हणून. भायर भितर येतना तूं आशिर्वाद म्हळ्यार जल्मा तावन मरणा पर्यंत, जल्माच्या दिसाचेर आशिर्वाद, मरणाच्या दिसाचेर म्हणजे ते मरण तुका सुकता. देखूनच हांगासर सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आनी वळू 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 8. उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 वळ 8. तुजे विशयान हांव सगळें जाणा, देखून हांवें तुजे मुखार एक दारवटो उक्तो केला आनी तो दामची सकत कोणाकय ना. तुजी सकत उणी तरी म्हजी शिकोवन तुवें पाळल्याय आनी म्हजे थंय तूं विश्वासी रावलाय. पळयात जेजू सांगता हांगासर म्हजी शिकोवन तुवें पाळल्याय आनी म्हजे थंय तूं विश्वासी रावलाय. तुजी सकत उणी जावं पुरो, हे तुजे बोळ चड ना जावं पुरो तुवें व्हडली व्हडली बिल्डिंगां बांदूनाय जावं पुरो, व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्ज्यो बांदूनाय जावं पुरो, पूण ते उतर कळतेपणान घेताय पळया, हाचेर आसा देवाक मानवचें. देखूनच तुजी सकत उणी जावं पुरो, तुजी जाणवाय उणी जावं पुरो, या तुजे बोळ उणें जावं पुरो. म्हजी शिकोवन तुवें आयकल्याय मात्र न्ही ती फाल्ल्याय, म्हळ्यार तुवें घेतल्याय, स्विकार केल्याय. देखूनच त्या खातीर आमी जेजूक मानवंक जाता. देखूनच आमी जेजूक मानवा जाय आनी जेजू सांगात आमी रावा जाय. देखून पळया हांगासर देखून थोडे जण कितें जातात की म्हळ्यार सुरू बरें आसतात, निमाणे कितें जातात की म्हळ्यार लोक तांचेर विश्वास दवरून तांकां निती करत या तांकां एक बरो स्थान दिता. देखूनच त्या सुसन्नाक दानियेलाच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा. त्या सुसन्नाक निंगी ते 2 जण प्रायवंत म्हळ्यार तिका बुळतात आनी तिचेर पडकीरो आरोप घालून तिका म्हणजे लगड काडूंक पळयतात. पूण पवित्र आत्मो दानियेला थंय आसलो पवित्र आत्मो तांकां कितें करता की म्हळ्यार त्या स्त्रियेचो जीव बचाव करता. त्या स्त्रियेक नास जावंक सोडिना, त्या स्त्रियेक मरोंक सोडिना, अन्याय जावंक सोडिना, तिचो जीव वचोंक सोडिना. देखूनच आमी सतांत जियेतना देवाक मानवण आसतना देव जायते बडी राखता. देखूनच त्या नश्ट्यांचे खाळीज खोटें आसलें म्हणटा, तांचें खाळीज सारकें नातलें. ते कशे पडकिरे म्हणून दानियल पवित्र म्हणजे सक्तेन दाखोवन दिता लोकांक. तांचे नश्टेपण, तांचे वायट, तांणी मारिल्ली फोटो कशे तो रुजू करून दाखयता. देखूनच दानियेलाचो बूक अवस्वर 13 वळू 60 आनी 1. दानियल चॅप्टर 13 वर्स 61. उपरांत तो लोक त्या दोगां मालगड्यां विरोध उठलो, कित्याक दानियेलान तांची फोटकेरी साक्ष तांच्याच तोंडांतली भायर काडून दाखयली. दानियेलान कितें केलें? तांची फटकिरी साक्ष तांच्याच तोंडांत भायर काडून दाखयली. देखून आज आमी स्वताचे गी आमी फटींचे गी म्हणून आमकां कोणी सांगची गरज ना. म्हणजे हांगासर पळया ते प्रायवंत ते स्त्रियांचेर दोळो दवरनासतले, म्हळ्यार कोण सोबीत स्त्रियो आसात पळया तांचेर दोळो दवर, म्हळ्यार
तांचे संगाता वायट करणी करूंक ते आशेवून आसतले आवंडेवून आसतले तसलो उद्देश तांच्या काळजांत आशिल्लो तसले एक नश्टेपण तांच्या काळजांत आशिल्लें आनी तांचे ते वायट ही सुसन्ना म्हणली स्त्री देवभिरांतीची स्त्री देवाच्या मोगांत भरलेली स्त्री देवाचेर विश्वास दवरनासता आनी ती वायट करिना वायट करणी ती आदारिना ती नितीण जियेता सतान जियेता आनी ती देवाक मानवाता मात्र न्ही ती देवाक बोब मारतना देवा म्हाका जिवेशी मारूंक व्हरतात म्हाका तूं राख म्हणटा आसतना तिचे मागणे देव आयकता आनी दानियेला तें आसल्या पवित्र आत्म्याक जागयता आनी तिका नीत करून दिता म्हळ्यार ते फटी मारतात तुवें तरणाट्या सांगाता त्या स्त्रियेन सुसन्ना म्हणल्या स्त्रियेन तरणाट्या सांगाता वायट करणी करतना खंयसर पळयले तो जागो सांग म्हणटाना सपरेट करून एका मलगड्याक एका जाग्यार आनी एका मलगड्याक आनी एका जाग्यार विचारतना एकलो म्हणटा बाबूळ रुका पंदा आनी एकलो म्हणटा सिंदूर रुका पंदा म्हणटा आसतना फोट म्हणून रुजू जाता थंयसर आनी लोक त्या दोग तरणाट्यांक पत्रावण जिवेशी मारता नेंगी आमच्या भारत देशांत पळयल्यार स्त्रियांचेर अत्याचार केल्ल्यांक पुरो नेंगी सोडतात पूण भायल्या देशांत पळया कसली शिक्षा आसा तालवारीन मारचें लगडूस काडचें देखून सांगासर पळया देव नीत करता मनशांनी नीत खेळ्यारी करना जाल्यार देव नीत करता आनी त्या स्त्रियेक राखता देव भिरांतीच्या स्त्रियेक देव राखता देखून पळया स्त्रियांक भद्रती म्हळ्यार कोण तो देव जावन आसा देव भिरांत स्त्रियेती आसा जाल्यार देव भिरांतीन एक स्त्री जी येता जाल्यार देवाच्या मोगान एक स्त्री जी येता जाल्यार देवूच राखता देखूनच पळय हांगासर सुसन्नाक वायट जावंक या तसो जीव वसोवंक अन्याय जावंक देवान सोडूंक ना देवानच तिका राखलें देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता वायट संवसारांत आसूंक पुरो पूण देवाच्या भुरग्यांक देवाचो आसरो आसा देखूनच पळया देवाच्या भुरग्यांक दारवटे उक्ते जातात इसाया प्रवादीस बूक अवस्वर 20 आनी 6 आनी वोळ 2 Isaiah chapter 26 verse 2 दारवटे उगाडा विश्वास सांबाळता त्या प्रामाणिक राष्ट्राक भितर सरूंक दिया दारवटे कितें करा दंपा म्हूण सांगता गे निदा म्हूण सांगता गे दारवटे उक्ते करा आनी नितीवंत राष्ट्राक भितर सरोंक दिया नितीवंत राष्ट्राक नितीवंत भुरग्यांक देवाच्या भुरग्यांक देव भितर सरोंक दिता देखूनच पळया दारवटे केदाला उक्ते जातात देखून नितीवंत भुरग्यांक नितीवंत लोकांक नितीवंत राष्ट्राक देव वाटुक्ती करता देखूनच देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता दारवटे उगडा देखून बंद जाल्ले दारवटे मनशांनी आडवून दवरले दारवटे देवाच्या भुरग्यांक देवूच उगडता देखूनच देवाचे उतार सांगता इस्रायल परजेक विशयांत आमी पळयल्यार ती परजा म्हळ्यार ती तांच्या बेविश्वासा वरवीं ती कश्टाली हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 18 हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 18 हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती किदिंकच भितर सरची नात म्हणून सापूत घालून देवान कोणा विशयान सांगलें ताका आविदेय जाल्ल्या विशयांत न्हय देवान कोणा विशयान सांगलें अविदेय जाल्ल्या विशयांत देखून ती भितर सरची नात बसयल्ल्या गांवांत भितर सरची नात कानान देशांत भितर सरची नात म्हणून देवान कोणा विशयान सांगलें गे म्हळ्यार ताका अविदेय जाल्ल्या विशयांत ताका काळजायनांतल्या परजे विशयांत देखून इस्रायल परजा देवाची परजा जावन आसली पूण त्या परजे मध्ये जायते देवाक खाळ जायनात देखूनच ते बसयल्ल्या त्या गांवांत बसयल्ल्या त्या जाग्यार बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार समृद्ध जाग्यार ते प्रवेश जावंक सकोंक नात देखूनच तांच्या बेविश्वासा वरवीं विश्वास नातिल्ल्या वरवीं देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी विश्वास देवाचेर आमी दवरी जाय आमचो देव पयस ना आमचो देव खंयी ना आमचो देव इस्रायलांत ना मागर आमचो देव आमच्या सांगाता तो आसा इमॅन्युएल नेंगी देव आमच्या सांगाता देव म्हज्या सांगाता देव तुज्या सांगाता देव आमच्या सांगाता
देखूनच द्वितीनियमस बूक अवस्वर 4 आणि वोळ 7 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 7 थंयसर देवाचे उतार सांगता. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पोर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. सर्वेस्पर देव आमकां लागीं आसा तितलो हेर राष्ट्रांक खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. देखून आमचो देव लागीं आसा. पळय, इस्रायल परजेक देव लागीं आसलो, आपल्या परजेक देव सदांच लागीं आसलो. तांचे बराबर तो चलतलो न्ही. दिसाक उजवाडाचो खांबो जावन, रातीक उज्याचो खांबो जावन तांचे बराबर चलतलो. कसो चलतलो देव? खुपाचो खांबो जावन, उजवाडाचो खांबो जावन तांचे बराबर चलतलो. देखून आपल्या भुरग्यां सांगाता कोण आसा? देवच आसा, जेजूस आसा. देखून सावलान नेंगी पवित्र सभेक दग दित आसतना थंयसर म्हणजे सावळाक गोड्यार तावन सकला पडलेल्या वेळार जेजून सांगले उतार, सावळा सावळा कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. नेंगी सावळ दगदून आसलो देवाच्या भुरग्यांक, जेजूक वळखल्ल्यांक. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आपल्या परजे सांगाता देव आसा, देव सदांच आसा. गॉड इज एवर प्रेझेंट, नेवर एबसेंट. नेंगी आमी ताचे फुडें एबसेंट जाता, आमी ताचे फुडें फाटी सरता, आमी ताचे फुडें भियेता, पूण आमचो देव एवर प्रेझेंट, सदांच तो आसा, आमच्या सांगाता तो आसा. आमी भिवची गरज ना. देखून सांगासर पळय, आमचो देव आमकां लागीं आसा तितलो खंयच्या राष्ट्राक आपले देव लागीं आसात. आज जायत्या लोकांक आमी पळयता हांगासर थोडे जाण रुखाक सुत्तू येतात. तो आमी सुरक्षीत म्हणून, थंयसर देव आसा म्हणून, आनी थोडे जाण नेंगी खंय पत्राक नमस्कार करतात. पूण आमचो देव तसो न्ही, आमच्या सांगाता तो आसा, आत्म्या रुपार तो आसा. आमी आज पत्राक नमस्कार करिना. आज हांव पुण्यक्षेत्रांत देवाक सोदून हांव वचना, वेची गरज ना. तो म्हजे सांगाता आसा. देखून सांगासर पळया, आमी देवाक सोदून खंयसर वेची गरज ना, आमच्या सांगाता तो आसा. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता सांगाता आसा मात्र न्ही, तो सांबाळता. द्वितीनियमस बूक अवस्वर 8 आणि वोळ 4 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 4 ह्या सगळ्या 40 वर्सांनी तुजे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोंक ना वा तुजे पाय सुजोंक नात. ह्या 40 वर्सांनी, एका वर्सांत न्ही, 2 वर्सांनी न्ही, 10 वर्सांनी न्ही, बगर 40 वर्सां 40,000 इयर्स, 40 वर्षां, 40 वर्सां तावन आपल्या परजेक देवान कशें सांबाळले पळया. तांच्या आंगाची मस्तायकी पिंजोवन सकला पडोंक ना, तांची वणो जोरोंक नात. एकच वणो देवान दिल्ली, ती सुरतान अखेरपर्यंत तीच म्हळ्यार देव त्या रितीन तांच्या सांगात आसलो. देखून पळया, त्या वेळार अरण्यांत वेता आसतना, रानांतल्यान वेता आसतना, गुड्या वयल्यान दोंगरा वयल्यान चलोन वेता आसतना, वस्तूर जावं दी, वणो जावं दी, देवान तांकां भद्रती दिली. देखून सांगासर पळया, देखून ताच्या भुरग्यांक देव भद्रती दिता. आमचें कितेंच लुकसाण जायना, खंयच्याच रितीन सलवणेक आमी वळख जायना. देखून त्या देवा सांगात आसतना सलवणी ना. जैता वयर जैत, जैता वयर जैत नेंगी. सलवणी खंय तावन येता? सैताना तावणी उंची. निरासपण सैताना तावणी उंचे, खंत सैताना तावणी उंची. आमच्या देवा ताणे उंचे जैत, कृपा, आशिर्वाद मात्र न्ही. ताळण्याचेर, वडण्याचेर, वायटाचेर जैत व्हरूंक देवाचो आशिर्वाद, आधार, कृपा. देखून सांगासर पळया, 40 वर्सां आपल्या परजेक ताणें सांबाळलें. देखून तसो देव आमकांय सांबाळना आसा. कितलीं वर्सां जालीं नेंगी. थोडीं जाणां जायत्या वर्सां तावन हांगासर देवाचें उतर आयकोन आसात, आनी कोणें तें स्विकार केलां, कोण तें पाळून आसात. तांच्या जिणेंत देवाचो आशिर्वाद आसा. तांकां खंयच्याच रितीन उणें जावंक ना. म्हज्या जिणेंत म्हाका खंयच्याच रितीन उणें जावंक ना. हर एका गरजांत, हर एका वाटांनी तो आदार दिवनूच आसा, सांबाळूनच आसा, सोडूनच आसा, जानवाय दिवनूच आसा, कृपा दिवनूच आसा. देखून ताचे सांगात आसतना हर एका रितीन आमी सुफळ जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, त्या खडपांतलें उदक पियेल्यार मात्र
आणि गंचे उदाक नाही. ख्रिस्त म्हणल्या त्या खडपांतले उदाक आम्ही पियत असताना आम्ही सुफोल आम्ही जाता. देखूनच कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वोळ 3 तावण 5. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. तांणी सकटांनी एकच आत्मीक कान सेवले तांणी सकटांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आणि समेस्त एकच आत्मीक उदाक पियेली. समेस्त एकच आत्मीक उदाक पियेली. आपणा सांगाता पैनार वेतल्या कडपांतले उदाक ती पियेली. ते कडाप म्हळ्यार क्रिस्त. पळया, क्रिस्त तांच्या सांगाता वेतलो, त्या खडपांतले ती उदाक पियेली. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त. देखून खडपांतले उदाक ती पियेली. देखून थोडी जाणां अविधेय जालीं. थोडी जाणां म्हणजे इतलो आदार मेल्ल्यारी, इतलो आसरो मेल्ल्यारी, इतलो सांगात मेल्ल्यारी थोडी जाणां कितें जातात की म्हळ्यार देवाक अविधेय जातात. आज देवाक कितें सोसूंक जायना, जेजूक कितें सोसूंक जायना. अविधेय जावचें, देवाक सोसूंक जायना. देवाक जाय जाय आमचें तावण कांय नाका, बगार विधेयपण जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, जिवंत देवाक सांडून पयस व्हरतात आसले खोटे आनी बेविश्वासी खाळीज आमचे मदें कोणायकी आसूंक नजो. देवा तावन पयस सरचें. कोणा तावन? देवा तावन, जेजू तावन पयस सरचें काळीज. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 12. Hebrews chapter 3 verse 12. देखून म्हज्या भावानो, सत्राय करा. जिवंत देवाक सांडून तुमकां पयस व्हरता तसलें खोटें आनी बेविश्वासी काळीज तुमचे मदें कोणाय थंय आसचें नाका. जिवंत देवाक सांडून, खऱ्या देवाक सांडून, हांव सदांकाळ आसा म्हणल्या देवाक सांडून पयस व्हरतात असले खोटे आनी बेविश्वासी खाळीज तुमचे मदें आमचे मदें कोणायकी आसचें नाका म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज देवातान पयसरचे काळीज आसा जाल्यार आमचो नास प्रारंभ जाता, आमची सलवणी आरंभ जाता देवाक लागीं सरताना. निंगी परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस कितें करतात? आपले कश्ट वाडयतात, कश्ट वाडोवनूच वेतात. पूण जिवंत देवा फाटल्यान वेतले मनीस कश्ट परिहार जातात, कश्ट उणे जातात. कित्याक तो जिवंत आसा. देखूनच देवातान पयसरचे काळीज आमचे मदें कोणायकी आसचे न्हय म्हणटा. इस्रायल परजे मदें देंस जालें, तांचे काळीज इतले बरेपण जोडल्यार देवा तावन थोडे जाण देवाक सांडून गेले. कोण विश्वासी रावले तांकां मात्र आसरो मेल्लो. नेंगी एक पावटी खोबार काडूंक गेल्ल्या वेळार, त्या कानान देशाची खोबार काडूंक गेल्ल्या वेळार 12 जाणांक धाडिल्लें. तातूंत 10 जाण येवन सांगतात आमच्यान जायना, ಎಂಕ್ಲೆಡ್ದು ಆಪುಜಿ ನಮ್ಮಿಂದ ಆಗೋದಿಲ್ಲ म्हणतात. पूण 2 जण जोशुआ आनी कालेब येवन सांगतात आमी सत माणसो देव खंडी जावन आमकां तो गांव, आमकां तो जागो दितलो, आमकां देश दितलो म्हणून ते धैर्यान देवाचेर भावार्थ दवरून उलयतात. देखूनच पळया, तांणी विश्वास दवरलो. देखून हांगासर सांगता जिवंत देवाक सांडून पयस व्हरता जाल्यार खोटें काळीज आमकां कोणायकी आसूंक नजो. कित्या खातीर म्हळ्यार तो एकलो मात्र आसरो. आतां एक मनीस देवातान कितलो पयस गेल्यार निमाणे तांणी येस देवा लागींच. कित्या खातीर म्हळ्यार देवूच आसरो आनी कोणी आसरो ना. आनी कोणाचेर विश्वास दवरल्यार नेंग विश्वासघात जाता. म्हणजे मनीस विश्वास दवरूंक संपूर्ण विश्वासाक योग्य न्हय. कोणी योग्य न्हय. सांगतलो हांव योग्य न्हय, हांव व्हडले सांगूंक पुरो न्ही. म्हणजे विश्वासाक देव मात्र योग्य. देवाचेर मात्र आमी विश्वास दवरी जाय. जेजूचेर मात्र आमी विश्वास आमी दवरी जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार जिवंत देव, जिवो देव तो मात्र आमच्या आदाराक आसा. आमच्या कश्टांत आमकां बुजवण दिता, आमच्या सुलवणेंत आमकां जैत म्हणजे आमकां उतरयता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता क्रिस्ताचेर तुमच्या भावार्थाची बुन्याद पडोवन आसूं दी म्हणटा. कोळसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 6. कोळोसियन चॅप्टर 2 वर्स 6. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे समे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचेर रोमोवन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला गे. तुमी क्रिस्तस तुमचो सोमी म्हणून तुमी म्हणटात गी. येसत तुमी मानून घेतात जाल्यार या क्रिस्त सांगाता जियोंक फुडें सरा. देखून या क्रिस्त सांगाता जियोवचें म्हळ्यार ताचें उतर आयकून तो कितें सांगता तें आमी करचें.
देखूनच या क्रिस्त संगात आमी जियेजय. आमची पाळां, एका रुखाची पाळां ती खोंदा गेल्या जाल्यार म्हणजे तो रूख घट्ट आसता. उदकांत गेला जाल्यार नेंगी थोडे रूख या थोडे माड टॉयलेटा लागीं असतात. म्हणजे ताची कितें म्हणटात पाळां बरा बरें घट पोंदा वसोवन ईट बरें वणकण घेवन बरें नारल बरें पोंडे जातात. खंयचोय रूख आसा जाल्यार नेंगी म्हणजे खंयसर उदक आसा पळया, खंयसर त्या पाळांक उदक मेळटा पळया, थंयसर ते रूख पाचवे जातात, या सोबीत जातात, या समृद्ध जातात. त्याच प्रमाणे आमी ह्या क्रिस्त संगाता जियेतना आमी समृद्ध जाता. आमी चलोवंक आमकां चलोवंक कोणाय वरवीं जायना. देखूनच तुमच्या जिणेची पाळां म्हळ्यार आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास आमी ह्या क्रिस्ताचेर दवरीजय. ह्या क्रिस्त सांगात आमी जियेजय. आमकां खंयसर बऱ्यांतले बरें सुवार्ता मेळटा थंयसर आमी धांवून येजय. हांगासर आमकां कितली बऱ्यांतली बरी सुवार्ता मेळटा, कितल्या वर्सां जावन नेंगी म्हणजे ताणें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर फादर जेरी मुखांत हांगासर आमकां बऱ्यांतली बरी सुवार्ता, बऱ्यांतले बरें सत, देवाची वळख आनी आमचो विरोधी कोण सैतान ताची वळख आनी आमचीच वळख कितल्या गुंडायण आमकां मेळटा. हाचे की वर्ते कितें आसा. देखूनच ह्या क्रिस्त संगात आमी जियेत आसतना आमचें जिवीत सफळ जाता. ह्या क्रिस्त संगात आमी रावता आसतना हांवें सुरू सांगलें नेंगी आमचे वॅल्यू म्हणजे त्या भुरग्यान पातोर घेवन गेलो, तो मार्केटीक गेलो, थंयसर 200 रुपये मेळ्ळे ताका, काळी 200 रुपये म्हणून. ताच्या मागीर आनी एक कडेन गेलो वस्तू प्रदर्शन जावच्या जाग्यार, थंयसर 20,000. ताच्या मागीर गेलो आनी एक कडेन ज्वेलरी मुखार, थंयसर 2 लाख. अशें ताचें मोल सोडूनच गेलें. देखून आमी क्रिस्त सांगात आसतना आमचें मोल सोडटा, आमचे वॅल्यू सोडटा, हे आमकां देवाचो आदार आमकां लाभता. देखूनच क्रिस्त मात्र आमकां मानान लेखता आनी आमकां तो कृपा दिता. देखूनच पळया, आपली परजा देवाक चिटकोवन रावा जाय. आमी त्या जेजूक चिटकोवन रावा जाय म्हणटा देवाचें उतार जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 13 आनी वोळ 11. जेरेमिया चॅप्टर 13 वर्स 11. कित्याक जसो एक पेंगटा रुमाल मनशाक चिटकून रावता, तशें इस्रायलाचे आनी जुदाचे आखे घराणे म्हजी परजा, म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावच्याक म्हाका चिटकून उरचें म्हूण हांवें येवजिलें, पूण तांणी म्हाका कान दिलो ना. म्हजी परजा म्हजी जावच्या बरी, हांवें म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जावच्या बरी, म्हाका चिटकोवन रावचे म्हण हांवें येवजिलें. कशें पळय एक पेंगटा रुमाल नेंगी म्हणटात नेंगी लुंगी डॅन्स म्हणून नेंगी ती लुंगी पेंगटाक चिटकोवन रावल्यार नेंगी मान वडवीक या मान आसा, लुंगी पडल्यार मान ना, मान गेलो. त्याच प्रमाणे आपली परजा देवाक चिटकोवन रावल्यार, देवाक कितें म्हणटात घट्ट धरून रावल्यार मान आनी वडवीक, म्हजो मान आनी म्हजी वडवीक जाता म्हणून हांगासर देवाचें उतार सांगता. देखून हांव येवजिलें, पूण ती परजा म्हाका चिटकोवन रावोंक ना, म्हाका लागोवन रावोंक ना, म्हाका ती लागीं रावोंक ना, बाकार म्हज्यान ती पयसरली. म्हजो मान, म्हजी वडवीक, म्हजो गौरव म्हणून त्या परजेक हांवें हरयेक रितीन बरें केलें. सांगता न्ही देवाचें उतार, आकाश आयक, पृथ्वे आयक, हांवें पुतांक वाडयल्यांत, म्हज्या भुरग्यांक वागयल्यांत, पूण ती म्हाका वळखनात. म्हणजे कितें, आमी हरयेक ताका चिटकोवन रावा जाय, ताका आमी लागीं रावा जाय म्हणून देव खुशी व्हरता. देखूनच पळया, ताका चिटकोवन रावतना ताचो आदार आमकां आसा. म्हळ्यार आमी स्तुती केल्ल्या तक्षण देव व्हडलो जण जायना. आतां चिंचे नाका म्हणजे आमी स्तुती केली मेरात आनी आमचो देव व्हडलो जालो, आमच्या देवाक म्हणजे शिंगां फुटली म्हणचे न्ही. आमी स्तुती केल्यार स्तुती करिना जाल्यार तो व्हरतोच, तो सर पोदेदारच. पूण आमी स्तुती केल्यार आमकां ताचो आदार लाभता, ताची दया लाभता, ताची कृपा लाभता, आमी सुटसुटीत जाता. नेंगी सकाळीं हांगासर आमी स्तुती करता, हांगासर सगळीं सांगाता मेळोन स्तुती करता आसतना ताचो आदार आमकां लाभता. आमची न्हीद इल्ली पयस वेता, आळसाय पयस वेता, संवसारांत चिंतना पयस येतात. जावं पुरो सकाळीं लढाय करून आयलाय जावं पुरो, या कितेंय उलोवन आयलाय जावं पुरो, ते पुरो मोतींतले पयस वेता. नेंगी वडोल आमच्या भावान सांगलें नेंगी स्तुती आराधना
ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. देखून असं पळया आम्ही स्तुती करता आसतना ताचो आदार आमकां लाभता, ताचो आशिर्वाद आमकां लाभता, आमचें मन नितळ जाता, निर्मळ जाता. देखूनच आमी ताका चिडकोन रावतना मात्र हें जाता. देखूनच जेजून विंचलें 12 जाणांक. जेजून कितल्या जाणांक विंचलें? 12 जाणांक विंचलें. आनी विंचच्या पयलें जेजू दोंगरार सोडलो. मार्कस वांजेल अवस्वर 3 वोळ 13 तावन 14 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 to 14. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले. जेजू खंय सोडलो? दोंगरार सोडलो. कित्याक जेजू दोंगरार सोडलो? म्हणजे देवान मोइजेक 10 उपदेश दिताना मोइजे खंयसर गेल्लो? सिनाई पर्वताचेर गेल्लो. सकल दिल्ले न्हय, या कितें म्हणटा ते बिलांत आसतना दिल्ले न्हय, मगर वयर दोंगरार उंचायेर आसतना ताका उपदेश दिल्ले. म्हणजे हे उपदेश वर्ते म्हणून दाखोवंक. त्याच प्रमाणे जेजू दोंगरार सोडलो. ह्या संवसाराच्या नीच स्थितीर रावंक ना तो, बगार हे उपदेश वर्थे उंचायेचे म्हणून दाखोवचे खातीर देखूनच तो दोंगरार सोडलो. आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. ताणें कित्या खातीर विंचले? लढाई करूंक विंचले गी? फायटींग करूंक बॉडीगार्ड जावन विंचले गी? कित्या खातीर ताणें विंचले? पयले आपणा सांगात आसा जाय, मागीर सुवार्ता. पयले आपणा सांगात आसा जाय, पयले आमी जेजू सांगात आसा जाय. जेजू सांगात आसल्यार मात्र सुवार्ता, ना जाल्यार आमी आयकलां न्ही, स्वार्थ जाता, सुवार्ता जायना. देखूनच आमी जेजू सांगात आसल्यार पयले आमी जेजू सांगात रावूं जाय, उपरांत आमी सुवार्ता परगट करी जाय म्हणून ताणें 12 जाणांक विंचलें. देखूनच पळया, आमी जेजू सांगात आसल्यार हांगासर आमकां सुवार्ता मेळटा. जेजू तें आमकां सुवार्ता मेळटा, बरी कोबार मेळटा. हांगासर देवाच्या उतरान वायट कोबार आसा गी? खंती घालची कोबार आसा गी? निरासपण दिवची कोबार आसा गी? ना. आमकां संतोशाची कोबार कालच्या दिसा आमी आयकलां. आमी देवाच्या उतर आयकलां संतोशाची बरी कोबार म्हणून. आमकां दुखान घालची न्ही, खंतीन घालची न्ही, बेजारेन तकलीफान दाखल निरासान बसची सुवार्ता न्ही, मगर तकली उखलोवची सुवार्ता. म्हणजे पळया, जेजू सांगात आसतना आमची तकली उखलून आसता, नीट आसता न्ही. देवाच्या तर आयकत आसतना आमची तकली कशी आसता? नीट आसता, तकली पंदाक आसना. देखूनच पळय हांगासर त्या खातीर आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करूंक ताणें विंचलां आमकां. पूण आमी न्ही, हें म्हजें काम न्ही, हें ताचें काम, म्हाका जायना तो करून दी, अशें चिंतून आमी जियोंक नजो. देखूनच पळय, आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांतर आमी ताका परगट करी जाय. आमकां दिल्ल्या जाल्ल्या बऱ्यापणा मुखांतर आमी जेजूक परगट करी जाय. हे जेजूक आमी हेरांक आमी दी जाय. जायतो लोक आसा म्हणजे नाना रितीन तांकां भरोसो नासतना जियेता. आमकां संदर्भ मेळटा आसतना न्ही आमी तांकां धैर्य दी जाय, या तांकां जेजूची वळख दी जाय. त्या जाला म्हणजे सुवार्ता परगट जाता मात्र न्ही, आमच्या पथकांच्या बॉक्सांनी आमकां मेळटा. आमची पथकांय बॉक्सातात. एकल्याक धैर्य दिता आसतना न्ही म्हज्या आदाराक देव येता. देखूनच देवाच्या उतर हांगासर आमकां सांगता, देखून जेजून विंचलां आपणा सांगात आसचे खातीर. देखून जुआंवचो वांजेल अवस्वर 15 आनी वोळ 7. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार देखून आमी ताचे थंय रावूं जाय. देखून ताची उतरां आमचे थंय रावूं जाय. देखून त्या जाला आमी ताच्या नांवान कितें मागता पळया तें आमकां मेळटलें. देखून आमी मागता जायते फावटी न्ही, पूण आमकां मेळना कित्याक आमी ताचे थंय रावूं जाय. ताचे उतर आमचे थंय रावूं जाय. त्या जाला आमी कितें मागची गरज ना. आमी ताका काळी अर्गां दिल्यार पुरो, ताची स्तुती केल्यार पुरो. न्ही वडोली सांगलें, पावलान आनी सिलासान स्तुती केली. स्तुती करता आसतना बंद्याचे दारवटे बरोबर उक्ते जाले आनी सांखली तुटोन पडल्यो, तांचे बांदपास तुटोन पडले. देखूनच हांगासर देवाचे उतर आमकां सांगता, तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार देखून आमी ताचे थंय रावूं जाय.
एकच पोटी 10 नंबर येता गी 1 2 3 4 म्हणून येता नेंगी फर्स्ट स्टेप हे म्हणजे आम्ही ताचे ते रावा जाय तेदला मात्र ताचे उतर आमचे ते रावल्यार मात्र आमचे मागणे सफळ जाता या आमी कितें आशेता या कितें देव कशी व्हरता तें आमकां लाभता देखूनच आमी जेजूचे आमी सांगाती जाय धर्म तांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13 Acts chapter 4 verse 13 पेद्रू आनी जुवांव शिकापणांतलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळोवन नितीसभेचे सांदे विजमीज जाले पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें शिकाप नासलेले मनीस पेद्रू आनी जुवांव सामान्य मनीस म्हणटा देवाचे उतार म्हळ्यार सामान्य मनीस देखून हांगासर आमी नेंगी सामान्य मनीस हांव एक सामान्य मनीस म्हणजे सामान्य मनीस पूण ते कोणाचो सांगात धरनाशिल्ले जेजूचे सांगाती ते जावन आशिल्ले जेजूच्या सांगाता ते आशिल्ले म्हणजे कुडी रुपार जेजू तांच्या सांगाता नातुरलो पूण ते जेजूचे सांगाती म्हळ्यार भावार्थान जेजू सांगाता ते आशिल्ले देखूनच पळया निती सभेचे सांदे विजमीत पावता तांची जाणवाई पळोवन तांची उतरां पळोवन नेंगी ते धैर्यान उलयतात कोणाकी भियेनात पयले ते भियाण आशिल्ले दारा दांपून आशिल्ले जेजूक कुर्सार मारलेल्या वेळार जेजू मरण पावलेल्या वेळार म्हणजे दारा दांपून भितर आशिल्ले पूण पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत ते धैर्यादीक जाले मात्र न्ही एकलो नेंगी जल्मात हांव तोंटो आशिल्लो तो कितें जालो सोलोंक लागलो पळया तांच्या मुखान देवान अजापा केली मात्र न्ही ते धैर्यान उलयतात धैर्यान भरल्यात कित्याक ते जेजूचे सांगाती जावन आशिल्ले आज हे गरजेचें आमकां कित्या खातीर म्हळ्यार जेजूचो सांगात आमी आपणायता जाल्यार आमकां ताचो आदार आसा देखूनच जेजूचे सांगाती जाल्यार आमी धैर्यादीक जाता संवसाराचे सांगाती जाल्यार आमकां धैर्य ना धैर्य बिलकुल मेळना कित्या खातीर म्हळ्यार संवसार आमकां बेश्टायता पूण जेजू आमकां वर्ते मोल दिता आनी आमकां धैर्य दिता तो देखूनच ताचे थंय आसा धैर्य ताचे थंय आसा बुजवण ताचे थंय आसा वाट ताचे थंय आसा आशिर्वाद देखून ताच्या उतरांत आसा देखूनच पळया ताचे सांगाती आमी जाल्यार आमी ताका आमी लागीं सरता देखून तिमोथीचे दुसरें पत्र अवस्वर 3 वोळ 4 आनी 5 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 4 and 5 घातकी अक्कल नासलेले आनी गर्वान पोगुल्ले देवाच्या मोगा बदलाक आपल्याच कुशालायेंक लबदल्ले समर्थीचे सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची सळावळ तुका नाका समर्थीचे कितें घेतला तांणी सर्ल आज आमी सर्ल धरून रावंक नजो बगार किर्ल आमी धरी जाय बायले आमकां गरज ना देखून हांगासर देवाचे उतार सांगता गतकी आक्कल नासलेले म्हळ्यार कांय समजनासलेले काळीस धरून जाल्ले निमाणे दिसांनी आसतले देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हांगासर देखून समर्थेचे सर्ल घेवन जियेतले देखून समर्थीचो सर्ल मुख्य न्ही बगार सत आमकां गरजेचें सत मात्र आमकां सुटका दिता समर्थ आमकां सुटका दिना धर्म आमकां सर्गाक वरिना सर्गार खंयचोय धर्म आसा गी जात म्हणली आसा गी बस म्हणली आसा गी खंयचेच ना बस म्हणली ना जात म्हणली ना संस्कृती म्हणली ना सक्कड एकच सर्गार आंजा बरी आसतले देखूनच पळय हांगासर देखून समर्थीचे सर्ल घेवन जियेतले आमी समर्थीचे सर्ल घेवन जिवंक जायना पूण आमी सत घेवन जिवंक जाता देखूनच पळया समर्थ आमकां नेंगी आमी आयकलां जायते पटी वर्सान वर्स एक पटी जेजूक कुर्सार मारता आनी एक पटी निकें पिता आनी एक पटी तो जिवंत उरता आनी एक पटी जल्माता अशेंच म्हणजे जावनूच आसता पूण आमी जेजू थंय आसल्यार हर एक घडी तो जिवंत आसा हर एक घडी तो आमच्या सांगात आसा हर एक घडी आमकां तो सांगात दिता हर एक घडी आमकां तो जाणवाय दिता देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता समर्थी सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची सलावळ आमकां नाका म्हणजे तसल्यांक सांगात आमी व्यर्थ आमी वेबाड करचो नाका म्हळ्यार द्वेश करीजे म्हण सांगना म्हणजे कितें आमी सतांत जियेतली नेंगी म्हणजे आमी सतांत जिये जाय
देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून आज मनीस कितें जाला समर्थ घेता समर्थक विग्गी बोलता नेंगी स्वताक कोणी बोलता गी आतां हांगासर एक मॅजीक केल्यार एकलो पिडेस्त गुण जाल्यार एकली नेंगी बरी जाल्यार हांगासर माय आसा ती उठोवन चल्ल्यार ओटले अजाप जाले म्हणटात नेंगी म्हणजे कितें आज आमी अजापा फाटल्यान वेतेली जावन नजो बगार देवाचेर भावार्थ दवरून जी येतेली आमी जाय देखून पळया इस्रायल परजेन कितें केल्लें तांणी देवाचो जागो काडून त्या बैलाक दिलो न्ही वस्त्राक दिलो वस्त्राक बंगाराचें वस्त्र कितलें सोबीत आसा म्हणून उजवळता म्हणून परजळता म्हणून त्या वस्त्राक नमस्कार करूंक लागलो लोक कीर्तन 106 ओळ 20 आनी 1 Psalm 106 verse 20-21 आपल्या देवाचे महिमे बदला तण कातयल्या बैलाक तांणी विंचलो इजिप्तांत वर्ती कृत्या केल्ल्या आपल्या तारोका देवाक ती विसरली कोणाक विंचलो इस्रायल परजेन तण कातयल्या बैलाक विंचलो सारकें आयका बायलेक न्ही बैलाक नेंगी त्या वेळार जावं पुरो जायत्यो बायल्यो आशिल्ल्यो एकल्याक नेंगी देखून सांगासर पळया तण कातयल्या बैलाक तांणी विंचलो बैलाक म्हळ्यार आमचो देव केप्पो जाला म्हणून चिंतून आमचो देव कितें म्हणटात आमकां जाप दिना म्हूण चिंतून तांणी बैलाक विंचलो तण कातयल्या बैलाक आयकोंक सकणातल्या बैलाक ताचे मुखार सरपडतात ताचे मुखार नमस्कार करतात ताचे मुखार वेळ विबाड करतात म्हणजे त्या गांवांक आडलेल्या बसयल्ल्या गांवांक आडलेल्या दर्यो वांटे कर्ण दर्यो दोण कर्ण सुरक्षीत सुक्या धरणे वयल्यान चलयल्ल्या सांबाळल्या 40 वर्सां लोकांक सांबाळल्या देवाक ती सांडटात आनी बैलाक नमस्कार करतात देखूनच थोडे पट कितें जाता की म्हळ्यार हांवें सुरू सांगली ती खाणी कित्या खातीर म्हळ्यार आज परिस्थितीचो प्रभाव मनशांचो प्रभाव एका व्यक्तीचेर पडटा तो केदो व्हडलोय तो जावन दितो म्हणजे कितें आमी खंयसर रावता पळया ताचो परिणाम मनशाचेर पडटा आतां मोइजे सिनाय पर्वतार गेला कित्या खातीर गेला चंबगान घेवन न्ही बगार सरस्परा लागीं नेंगी सल्ल्या शासनाच्यो फळयो थंयसर बरोवन आसा देवा लागीं तो उलोवन आसा ताचे सकल जोशुआ आसा आनी आरोण खंयसर आसा इस्रायल पर्ज सांगात आसा आरोण आनी आरोण कोण तो एक सामान्य मनीस न्ही तो याजाक वर्तो याजाक आरोण म्हळ्यार आरोणा मुखांतर नेंगी इस्रायल पर्जेक देवान याजाकाची ती दिक्षा एक दिली देखूनच पळया आरोणाचे दोळे कुड्डे जातात त्या पर्जे सांगात तांचे उलोवणे आयकोण तांचे दुरसवणे आयकोण तांचे सांगात रावण ताचे दोळे कुड्डे जातात निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 ओळ 1 तावन 8 पर्यंत एक्सोडस चॅप्टर 32 वर्स 1 to 8 मैचेन पर्वता वयलो सकला देवोंक गळाय केली ते पळयोन लोक आरोना भोंवतणी जमा जालो पळया मैचे गळाय जाता वेळ जाता म्हळ्यार देवा लागीं उलोवंक गेल्यार नेंगी देवा सांगात आमी आसतना वेळ गेल्लो कळटा गी वेळ गेल्लो असो कळना पेद्रो सांगता सोमी आमी हांगास आसचे बरें आमी 3 तंबू बांदया हांगासर रावया हांगासर न्हिदया म्हणून देखून पळय हांगासर मैजे सिनाय पर्वतार गेला देवाच्या हजारपणान तो आसा पूण आरोण आपल्या पर्जे सांगात आसा आनी लोकांचे उलोवणे तो आयकता लोक कितें सांगता ते आयकता ताचे दोळे कुड्डे जातात म्हळ्यार कुडीचे दोळे न्ही बगर आत्मीक दोळे कुड्डे जातात मुखार कितें म्हणटा आनी तांणी ताका म्हळें वोट आमचे फुडल्यान वचूंक आमकां एक देव करून दी आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्या त्या मैजेक कितें जालें म्हूण आमी नेनाव आरोनान तांकां जाप दिली पुरो म्हणजे आमकां देव कर्ण दी आमकां एक देव दी मैजे येवंक ना तो खंय गेला कळीत ना तो दोंगरा गेला पूण तो आतां आमच्या सांगाता ना आमकां एक देव कर्ण दी म्हणून ती म्हणटात आरोना लागीं विचारतात आरोनाचेर वत्तड घालतात आनी आरोन तांच्या उतराक खाण दिता आनी तांणी सांगलेच तो करता मुखार कितें म्हणटा आरोनान तांकां जाप दिली तुमच्या बायलांच्या आनी तुमच्या दुवांच्या कानाच्यो भांगाराच्यो मुदयो हाडून म्हाका दिया
देखून तांणी सकटांनी आपल्या कानांच्यो भांगाराच्यो मुदयो काडल्यो आनी त्यो आरोनाक हाडून दिल्यो. ताणें त्यो तांच्या हातांतल्यो घेतल्यो, त्यो कोडोवन एका सांच्यांत वतल्यो आनी एका वासराचें रुपणें केलें. एका वस्त्राचे रुपणे केले. पळया, दुवांच्यो, आवयांच्यो, स्त्रियांच्यो, सक्कड भांगाराच्यो कानांचे कितें आसले पळया, जावं पुरो जायते ते सक्कड सांगाता घाले आनी एक वासरू केलें. एका सचान घालून ताणें वासरू केलें. आनी ते वासरू नेंगी भांगाराचे वासरू म्हणटाना ताचे मुखार ते बुल्ले. त्या वासरा मुखार पळया हांगासर सक्कड लोक कितें करता, मुखार कितें म्हणटा. तेन्ना तांणी म्हळें, आबळे तुजो देव, ये इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. हें पळोवन आरोनान पाडक्या मुखार एक वेदी बांदली आनी म्हळें, फाल्यां सर्वेस्पराच्या मानाक एक उत्सव आसतलो. फाल्यां एक उत्सव आसतलो, संभ्रम आसतलो. ताणें वेदी बांदून जाली. पळया, मोइजे इल्लोसो वेळ केला थंयसर. सिरे पर्वतांत सकला देवून येवंक इल्लोसो वेळ जाला, विलंब जाला. पूण हांगासर कितें म्हणटात, लोक सांगता आमी ह्या वासरान आमकां भायर काडलां, ह्या वासरान आमकां गुलामपणांतले भायर काडलां, ह्या वासरान आमकां जैत दिलां, ह्या वासरान आमकां जिवीत दिलां, हे वासरू आमकां जैत दिता म्हणून त्या वासराक नमस्कार करतात, त्या वासरा मुखार वेदी बांदतात. देखून देवाचो जागो काडून त्या निर्जीव जिवीक, निर्जीव त्या रुपण्यांक ते दितात मुखार. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें लोक उठलो आनी तांणी होम बोलयो आनी शांती बोलयो भेटयल्यो. लोक खावंक आनी पियोंक बसलो आनी मजा मारूंक लागलो. लोक कितें करूंक लागलो, खावंक बसलो, पियोंक बसलो, त्या वासरा मुखार मजा मारूंक लागलो. पळया, निर्जीव त्या वासरा मुखार लोक कितें करता, खावंक बसता, खाता, जेवता. म्हळ्यार अर्थ कितें, आमच्या बरी न्ही बिर्याणी खावचें म्हण न्ही, एकांचे एक खाण खावचें म्हणून न्ही. म्हळ्यार जाय तितले खावंक लागलो, सोरो पिवंक लागलो, माजा मारूंक लागलो आनी वेबेचार करूंक लागलो. थंयसर बरोंक ना म्हणजे कितें, जायते वायट करूंक लागलो त्या वासरा मुखार. देखून आनी कडेन आमकां वाचूंक मेळटा, म्हणजे आज नास जाता, एक देवाच्या महिमे खातीर जाता आनी एक संवसारांत जाता. देखून सांगासर पळया, लोक थंयसर नाचोंक लागलो, मजा मारूंक लागलो, त्या वासराक आराधन करूंक लागलो, त्या वासराक देव म्हणूंक लागलो, त्या वासरान आमकां भायर काडला म्हणूंक लागलो. म्हणजे तांचे दोळे कुड्डे जाले. अजाप तांणी पळयल्ली, इस्रायल परजेन पळयल्या बरी अजाप आमी पळयल्या गी, आमी पळोवंक ना. दर्यो वंटा जालो आमी पळयला गी, आमी पळोवंक ना. हांव दर्या वचून पळयता, कांय दिसना, कांय वंटा जावना. सुनामी येतना मात्र इल्लेशे उदक दडे पडिल्ले सुकलां तितलेंच 2006 इस्व्यांत. मागीर कांय जावंक ना. हांगासर पळया, इस्रायल परजेन कितें पुरा पळयलां, पूण ती परजा त्या वासराक आराधन करता, त्या वासराक जागो दिता देवाचो. देखून पळया, आनी कडेन आमकां वाचूंक मेळटा, म्हणजे देवाच्या नांवान ती सांगाता मेळ्ळी, देवाच्या नांवान ती खावंक लागली, देवाच्या नांवान ती पियोंक लागली. त्या जाल्यार देवाक महिमा जाली. निर्गमनाचो बूक अवसर 20:4 आनी 11. एक्झोडस चॅप्टर 24:11. पूण ताणें इस्रायली तांच्या फुडाऱ्या विरोध आपलो हात उबारलो ना. देवाचेर आपली नदर दवरून ते रावले, ते जेवले आनी पियेले. पळय, हांगासर ते नदर देवाचेर दवरून रावले, ते जेवले आनी पियेले. हांगासर पळया, थंयसर एक उत्सव बरी संभ्रम जाता आनी थंयसर लोक जेवता आनी पियेता देवा मुखार, म्हणजे देवाक मानूच्या रितीन. देखून आज आराधन जाता, बैलाचें जाता की देवाचें जाता म्हणून थोडे फावटी आमकां सोदून काडी जाय पडटा. देखून पळया, आज नांव जेजूचें सकड कडेन नेंगी सुवार्थ आज कितल्या कडेन परगट जाता संवसारांत. पूण निजायकी आमी 7 जाणां जावन पळय, हांगासर आमी आराधन कोणाक आमी करता, मनशाक आमी करता गी, ह्या जाग्याक आमी करता गी, ह्या बैलाक आमी करता गी. देखून हांगासर इस्रायल परजेन कितें केलें की म्हळ्यार बैलाक आराधन केलें. ताचे पयलें तांणी देवाक आराधन केलां. देवाच्या नांवान सांगाता मेल्ल्यांत, देवाच्या नांवान ती जेवल्यांत, कांयच तांकां कश्ट जावंक नात, तांकां संतोश मेळ्ळा. पूण हांगासर बैला मुखार नाचतना नाचतना खुशी जाता.
मजा मारतना खुशी जाता पूण ताचो परिणाम मागीर मुखार तांकां मेळटा. देखूनच देवाचे उतार कितें म्हणटा मुखार, तेन्ना सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटयल्ल्या भांगाराचे वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. ताका बली भेटयल्या, ताची स्तुती केल्या, ताका आराधन केला. म्हाका आराधन करूंक ना. आमी एवढो लायकाले म्हजी परजा म्हजो म्हान आनी म्हजी व्हडवीक जावन म्हाका चिडकोन रावा जायना म्हणून हांव येवजिलें म्हणून. देखून म्हाका तांणी आराधन करूंक ना. बगार तांणी बैलाक आराधन केलां, मनशाक आराधन केलां, जाग्याक आराधन केलां, त्या वस्त्राक आराधन केलां. देखूनच पळया, बरें केल्ल्या देवाक नेंगी ती विसरातात. देखूनच कितें जाता गी म्हळ्यार तांचेर मोइजे उपरांत विनंती करता, तुवें भायर काडलें, आतां ह्या परजेक तूं नाश करताय गी, ह्या परजेक तूं सुरक्षीतपणान हाडलें, बसयल्ल्या गांवांक हाडलें, ह्या परजेक तूं नाश करताय गी म्हणून मोइजे विनंती करता आसतना देव मोइजेची विनंती आयकता. देव सूख करतना रागार जाता वय, पाता करतना रागार जाता वय. देव काकुळतेन भरला गी ना, काकुळतेन भरला. रागी आसा, क्रोधी आसा, पूण काकुळती आसा. देखून ताच्यो बसवण्यो, ताचे उतर मोइजे मुखार दवरून देवाक लागीं परत्यान विनंती करतना, तुवें तुज्या परजेक नाश करूंक हाडला गी, तुवेंच सांगलाय न्ही गी, अब्राम असो देव, इजाक असो देव म्हणून. थंयसर निर्गमनाचो बूक अवस्वार 30 आनी 2 ओळ 13 आनी 14. एक्झोडस चॅप्टर 32 वर्स 13 to 14. तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास आसतवर तुवें तुज्याच नांवान सपूत घेवन तांकां बसयिल्लें. आकाशाच्या नखेत्रा परी हांव तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें बसयिल्लो हो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचे दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त धाडली ना. हांगासर पळया, मोइजे देवा लागीं विनंती करता, अब्राम असो देव, इसाक असो देव, हांव तांकां बरें करतलो म्हणून सांगलाय तुवें. म्हळ्यार देवान सांगलें उतरच तो देवाक परत्यान सांगून देवा लागीं विनंती करता आनी देव ताची विनंती आयकता. देव आयकता. आमी जावं पुरो आयकना, आमकां जावं पुरो नेंगी, आमकां आयकोंक जायना, आमकां न्हीद येता जावं पुरो, पूण देवाक न्हीद येना. देव सुडसुडीत आसा, देव आयकता. इस्रायलाचो राखणो न्हिदता गी, जमेता गी, कुरवाता गी ना, तो आयकता. देखूनच पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून मोइजेन विनंती केली, देवान मन बदलिलें. म्हळ्यार देवाची काकूळ तूं मुखार दवरता आसतना, देव कितलो तूं बरो म्हणून देवाचे उतरच देवाक सांगता आसतना देवान मन बदलिलें. देखून देव मन बदलिता. देव मन बदलून बरें करता. आमचे काळीज सारकें जाता आसतना, म्हणजे आमी ताका लागीं सरता आसतना देव वायट जावंक सोडिना. देखून सांगासर देवान मन बदलिलें. देवान तांकां वायट करूंक ना. केस्त म्हणजे थोड्यांक आयली वय पूण जाल्यार देवान मन बदलिलें विनंती वरवीं. देखूनच आज आमी पातकांत पडल्यार नेंगी पातका वयर पाताक करता आसतना मस्त पोटी आमकां कितें गे म्हळ्यार नेंगी पाताक चड करता करतना एक आमकां तकली उखलूंक जाता गे, जायना. निरासपण गे, खंत गे, ह्या रितीन मनीस आसता. देखूनच पातकाचें वजें कोणें ववयलां हें आमच्या खातीर कोण विनंती करता. जावं पुरो त्या काळार त्या परजे खातीर मोइसेन विनंती केल्ली, पूण आमच्या खातीर कोण विनंती करता? जेजू विनंती करता. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 ओळ 1 आनी 2. 1 John chapter 2 verse 1 and 2. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां बरयतां. पूण कोणी पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा,
कोणी पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. तस्सो नितीवंत जेजू क्रिस्त तोच नितीवंत पदका विणे नितीन जियेलो नितीवंत जेजू क्रिस्त. तस्सो आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. तोच आमची पुसून काडटा ती बली. देखून तोच जेजू देखून पातकांत पडलो जाल्यार भिवची गरज आसा गी. कसलेय पाता केला जाल्यार मर्डर केल्यार कसलेय वायट केल्यार भिवची गरज ना. देखून आज म्हणजे कितें जायतो लोक आसा न्ही पाताक करून भियेता. पूण हांगासर पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तो आमच्या खातीर विनंती करता. बापा लागीं निरंतरी विनंती करता. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता तो ताचें रगत नेंगी त्यामोलीक रगत आमचे खातीर विनंती करता. आमकां नितळ करता. आमकां पवित्र करता. आज पळया संवसारांत खाणा वरवीं नेंगी कितल्या लोकांचो जीव येता. ऑनलायनार ऑर्डर करचें. केक ऑनलायनार येवन बर्थडे करता म्हणून. बर्थडे जालें नेंगी फाटल्या दिसांनी जावं पुरो तुमी थोड्यांनी आयकलां तें 10 वर्सांचें भुरगें ताणें ऑनलायनार केक आडयली. 7:30 वरार केक कट केली आनी केलें. थोड्याच वेळान अस्वस्थ जालें. मात्र न्ही आस्पत्रेक व्हरतानाच मेलें. देखूनच पळय आजकालच्या खाणा वरवीं कितें जाता मनीस मरता. जावं पुरो संतोश पावूंक कशी व्हरता. पूण निजायकी त्या संतोशांत एक दूख आसा. देखूनच पळया जायते फुडें आमी पळयलां नेंगी केक कट करतना केक पेटयता आसतना तोंडाक उचलोवन तोंड उलपोवचें या मरचें जायतें जावन आसा. देखून आजकालच्या खाणा वरवीं जायतें वायट जावन आसा. पूण आमी ह्या जेजूच्या हातांत आसतना आमी पदकांत तावन आमकां सुटका आसा. देखून ताचें रगत आमच्या खातीर विनंती करता. आमी म्हणजे मोण बदलितना त्या देवाक लागीं सरतना त्या जेजूक लागीं सरतना ताचें रगत आमोलीक रगत आमच्या खातीर विनंती करता. दीस आनी रात नॉन स्टॉप नेंगी दीस आनी रात जेजू आमच्या खातीर विनंती करता. आमकां कितले मागणे करियत नेंगी सगळो दीस हांगासर देवाचें तर आमी आयकत हांव जावं पुरो थोडे वेळ घरा मागणे करता जावं पुरो. पूण जेजू निरंतरी आमच्या खातीर बापा लागीं विनंती करता. देखूनच तो मध्यस्थ जावन आसा. देखूनच तो विश्वासी तो फटयना. तो सांडिना कोणायकी. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 13. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 13. आमी बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो. कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना. देखून आमी बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो. कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना. देखून आमी जावं पुरो ह्या संवसाराक पळोवन बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो. देखून पळया तो विश्वासी आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना. ताणें सोडवण दिल्या जाल्यार ती सोडवण दिल्या. तो पाटी घेना म्हणजे तो विश्वासी. ताणें पदकां बक्षिल्यांत म्हळ्यार ती बक्षिल्यांत. परच्या शुक्रारा आमी आयकलां न्ही पदकां ताणें धुवन काडल्यांत. काडतलो न्ही काडूंक पुरो न्ही ताणें धुवन काडल्यांत. ताणें नितळ केलां. ताणें सोडवण दिल्या. ताणें सुटका दिल्या. देखूनच पळय हांगासर देखून तो आमच्या खातीर विनंती करता. तो आमच्या खातीर बापा लागीं विनंती करता. तो विश्वासी जावन आसा. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून त्या एम्माऊस म्हणल्या त्या वाटेर 2 जण शिश्य वचून आसले. आमी घरा या पुरो जालें कितें म्हणून सांगचें. ह्या जेजू सांगता रावो न्हू दीस आनी रात पुरो जालें. आमी घरा या मांद्री घालून न्हिदया म्हणून 2 जण भायर सरले. म्हणजे पयल्याच्या कामाक या म्हणून त्या जाला जेजू एम्माऊसाच्या वाटेर त्या दोगा शिसां सांगाता येता. जेजू सांगाता आसा पूण शिसांक दिसना. तांकां समजना हो जेजू म्हणून. ते चिंतात हो एकलो मनीस म्हणून. तांचे दोळे बंद जाल्ले. त्या जाला जेजू उलयता तांचे लागीं. खोबरो उलयता की जेजू काणयो सांगता की जेजू ना बगार मोइजे तावन सुरू करन आपणा विशयांत कितें बरयलां प्रवाद्यांनी कितें सांगलां तें उतर काडन तो दिता. आनी ते जाला तांच्या आत्म्यांक लागता तें उतर. लागता जाल्यार तांचे दोळे उक्ते जायनात. मागीर घरा पावल्या मागीर उंडो
मोड न्हू दिता आसतना त्या जाल्यार तांचे दोळे उक्ते जातात, त्या जाल्यार पळयतात ते वस्त सोमी नेंगी वो जिवंत आसा नेंगी म्हणून त्या जाल्यार तांकां संतोश भोगता. देखूनच पळया जेजू उलयलो म्हणटा लुकाचो वांजेल अवस्वार 20:4 वोळ 20:7. लूक चॅप्टर 24 वर्स 27. उपरांत मोईचे तावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयला तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. जेजून कितें केलें? विवरून सांगलें तांकां. मोइजे तावन सुरू करून सगळ्या प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आपणा विशांत कितें बरयलां तें सकट तांकां विवरून सांगता, म्हणजे समजोवच्या रितीन सांगता. देखून आमकां नेंगी देवाचें उतर आयकोण तें समजाता, आयकल्या वेळार समजाता. तें वाचता आसतना जायते फावटी देवाचें उतर आयकोनच्या पयलें कांय समजनातलें म्हाका, पूण देवाचें उतर आयकल्या मागीर आयकता आसतना ओ देव म्हळ्यार असो न्ही, तो आत्म्या रुपार आसा न्ही. हांव चिंतलो देव म्हळ्यार एक जाग्यार आसा म्हणून, पूण कळीत जालें देव म्हजे थंयच आसा, आत्म्या रुपार तो आसा म्हणून. देखून हांगासर पळया तो जेजू समी म्हणून हांगासर जेजू त्या दोगा शिसांक कळीत करता. तांच्या आत्मीक दोळ्यांक तो दिश्ट दिता, तांचे दोळे उक्ते जाता, ते पळयतात सोमयाक वो सोमीस म्हणून. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता आमकां कित्या खातीर ताणें संवसाराक हाडलां, या कित्या खातीर आमकां ताणें येदोळपरांत दवरलां. आमी त्या जेजू बरी जाय जाय. आमी कोणा बरी जाय जाय? जेजू बरी जाय जाय, आनी कोणाय बरी न्हय. आमकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा, हर एकल्याक एक जेजू कुशी व्हरता, आमी ताचे बरी जाय जाय. रोमाघरांत बरयल्लें पत्र म्हणजे थंयसर सांगता देवाचें उतर म्हणजे आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक म्हणून ताणें निर्मिलां. देखूनच हें उतर आमी आयकोण देवाची भुरगीं जावन ताच्या बसवण्यांत आमी रावून ताका विश्वास रावून जिवंक ताची कृपा आमी समेस्तांक तो लाभोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.